हांवें पयलींय सांगिल्लें आसा, हो जो प्रोजेक्ट आसा दीस वील चेंज वास्को. वास्को चेंज जातली. ह्या प्रोजेक्टा भितर वास्को चेंज जातली. आमकां सगळ्यांक खबर आसा वास्को आज डेड सिटी आसा. तुमी ते नुस्तेकाराक विचारा, कोणाकूय विचारा, बाजारकाराक विचारा, बिझनेसमॅनाक विचारा, वास्को कांयच बिझनेस ना आनी सगळें थंड आसा. आतां आमी जेन्ना म्हणटा पळय सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास, सो सगळ्यांचो विकास जाल्यारूच आमचो विकास जातलो. सगळे बाजारकार हॅपी जाल्यारूच म्हणजे हांवें खऱ्या अर्थान उदरगत केली अशी जातली. तांच्या बोल्सान 4 पयशे आयले. कोणी सपोज एक सादें कितें विकता, फुलकार आसूं, नुस्तेकार आसूं, तांच्या बोल्सान 4 पयशे जाल्यारूच खंय तरी हो खऱ्या अर्थान विकास जालो असो दिसतलो. आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा हो वास्कोची गेम चेंजर म्हणजे टोटल इकॉनॉमी चेंज करतली असो प्रोजेक्ट आसा. हाजें प्रेझेंटेशनूय जातलें, सगळें जातलें. पण शिता फुडें मीठ खावपाची संवय थोड्या लोकांक जाल्या. हांव तांचेर कांय चड उलयना. पळय तुवें एक मनान ठरयलें सपोज आपूण हाका ऑब्जेक्शन हाडटलोच, जाल्यार तूं हाडटलोच ताका. म्हणजे तो प्रोजेक्ट कित्या खातीर, कोण करता, कितें ताचें इम्प्लिकेशन्स आसा, कितें आसा, खंय ट्रॅफिक आसा, हें जेन्ना प्रेझेंटेशन जातलें ताच्या मागीर उलोवपा जाय आशिल्लें. आनी पयलींच उलोवन दाखोवन दिलां की हे फक्त आतां ऑब्जेक्शन हाडपा खातीरूच हें करता. तो प्रोजेक्ट कितलोय बरो आसलो पसून जाल्यार ह्या 3 जाणांनी काल कोणें प्रेस घेतल्या आनी ठरयल्लें आसा की हाजेर आमी ऑब्जेक्शन हाडटलेच म्हणून. तूं तें बरें कर नाल्यार कितेंय कर. सो अशी जेन्ना मानसिकताचे लोक आसता तेन्ना म्हाका ताजेर कांय उलोवपाचें ना. वास्कोकारांक जे जाय तेच जातलें, बाजारकारांक जाय तेच जातलें, म्युनिसिपालिटीक जे कावन्सिलर आसा जे सगळ्यांक रिप्रेझेंट करता तांकां जाय तेच जातलें. हे 3 जाणांनी हें केलें म्हणून कांयच हांवें सगळ्या कडेन उलोवनूच हो प्रोजेक्ट घाल्लो आसा. सगळे ह्या प्रोजेक्टाक एग्री आसात आनी म्हाका दिसता फक्त प्रेझेंटेशन. म्हाका दिसता जो आज प्रेस कॉन्फरन्स घेता तो त्या दिसा मिटिंगेक आशिल्लो आनी ताका खबर आसा चेअरपर्सनान सांगलां की ते एनबीसीसीचे लोक प्रेझेंटेशन दिवपाक सोदता, आमी डेट दिवपा जाय म्हणून. पूण ताणें तें हळू विसरलो. ताका सिलेक्टीव एमनेसी आसा म्हणून हांव पयलींय सांगता, ताका जाय तें याद उरना. सो तो थंय मिटिंगेक आशिल्लो. त्या मिटिंगेक चेअरपर्सन जेन्ना सांगता प्रेझेंटेशन जावपा आसा म्हणून तेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची गरजूच नाशिल्ली. म्हणजे आमी सगळे उगडे दाखोवपा आशिल्ले सगळ्यांक. सो हाजो मतलब कितें की हे जे काँग्रेसवाले आसा तांकां फक्त ऑब्जेक्शनूच काडपाक जाय. आनी ते कित्या खातीर काडपाक जाय, तांची दुकानां बंद जावपा आसा, हरशींच बंद जाल्या ती आनी हो प्रोजेक्ट येतकूच आनी बंद जातली. सो खंय तरी आपली अस्तित्वाची लढाई म्हणना. हांव म्हणटा तुमी करा, झगडा कितेंय करा, पूण वास्कोकारांक त्रासान उडयनाका. रॉंग उलोवन वास्कोकारांक त्रासान उडोवं नाका. आनी त्या खातीर हांवें चेअरपर्सन आसा, हांगा दिपक आसा, जाणें ताकाय पळोवपाक जाय. हो प्रोजेक्ट आमी सगळ्यांक दाखयतले, सगळ्या वास्कोच्या लोकांक आपयतले. एक मिटींग हांवें चेअरपर्सनाक सांगलें चड करून फुडल्या मंगळार नाल्यार बुधवारा ती मिटींग जातली. सगळ्या वास्कोकारांक आपोवन तांकां एक्सप्लेन करून सगळ्यांची संमती घेवनूच हो प्रोजेक्ट जातलो. पूण म्हाका सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट, आमची आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार सगळो बिझनेस आतां दाबोळे सांकवाळ पावला आनी थोड्या 5 वर्सांनी वास्को मेल्लो मूस पसून कोण दुकानाचेर येवपाक ना अशी आयची परिस्थिती आसा अशें सगळे बाजारकार उलयतात. आनी ती तांचेर अवस्था येवची न्ही, तांकां दुकानां बंद करपाची अवस्था येवची न्ही. ताज्या खातीर हो एक बरो आमची वास्कोची इकॉनॉमी रिवायव करपाचो प्रोजेक्ट आसा जो आमी सगळ्यांक दाखयतले. सगळ्यांनी येवन ताजेर हें करचें आनी मागीर उलोवचें. शिता फुडें मीठ खावचें न्ही.